थी आम्ही आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्ती उर्बेन कलत्या कळसान मोनात भेटोंक अर्गांबलिता दिसो आयसो तुवें समकातिल्लो हरसूंक तुजी महान कार्यां उबार ही कास अर्गां दिवंक सोडवून एक तुज्या मितमेक नातेल्या मोगा तुज्या विधी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्ती उर्बेन कांत्या काळजान मोनात भेटोंक अर्गांबलिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानो क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारा ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी सोम्याची स्तुती करूंक आमी सांगाता जमल्याव. आयची देवस्तुती सोम्याच्या येण्याक एक वाट तयार करा म्हणलो संदेश दिता. स्नानीक जुवावन हो संदेश दिवंक मरुभुमीन ताकाच ताणें तयार केल्लें. वर्त्या प्राजिताची जिणी तो जियेलो देखून मौन बदलून पदकांचे बक्षणे जोडूंक ताणें उलो दिलो. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी खंयच्या रितीची तयाराई करी जे म्हूण जेजू आमचे लागीं आज देवाच्या उतराद्वारी उलयता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानान उर्बेन भाग घेवया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पदकां वळखून घेवया. आमी पातकी आनी अस्कत म्हळ्यार वळखून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंतान संख्वर मुळयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाधिकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. ससनाच्या आनी काकूळदारा देवा, तुज्या पुताक आमी दावी दावी मेळूंक वेताव. संवसारी करण्यो आमचे वाटेर अडकळ जायना जावच्याक सर्गीचे जणवेद आमची मनां उजवाडाय. हे बरी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुळे पवित्र आत्म्याचेपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
पयलें वसाप प्रवर्द्यांच्या पुस्तकांतलें वसाप. जेरुसलेमा, तुजी विलापाची आनी कंतीची वस्त्रां काड. सद्यांकाल देवाची वैभवाची सोबाय नेसय. देवाच्या नितीतपणाचो शेळो पांगोर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे पृथ्वेक देव तुजी सोबाय दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा हें नांव देव तुका ससनाक दितलो. उठ जेरुसलेमा, पर्वताचेर उबी राव. उदंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदंतीतावन अस्तंते पर्यंत तांकां एकठांय केल्याय. देवान तांचो उगडास केलो म्हूण तीं सगळीं संतोसतात. तुका सांडून तीं पांयांनी सोलोन गेलीं. दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेलीं. पूण आतां देव तांकां रायाळ पालकेर बसोवन अशें वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी ससनीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी धर्न सपाट करूंक फालकी बरोवंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळीत रूख इस्रायेलाक सावळी दितेलीं. कित्याक देव आपले महिमेच्या उजवाडान ताजे तावन येता ते काकुलतीन आनी नितीन इस्रायेलाक संतोषान सोलोवन व्हरतलो. देवाचें उतार हें. देवाचें उडोवकार. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्पोरान परत्यान जिवनाक हाडली तेन्ना आमकां तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटालो हांसो आनी आमच्या वंठांनी वळटालीं गितां. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या. अनभावार्थी लेगून म्हणूंक लागले कसली अजापा सर्वेस्पोरान तांचे खातीर केली नाय. वय सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या. जशे नेगेबान उदकाचे तोड नव्यान वाळटात तशें आमच्या गुलामांक परतून पाटी हाड सर्वेस्पोरान. रडण्या रुदानांनी वोमतात ती गायन गितांनी करतात लोणी. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या
देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सा पावलोन पिलिपिगारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दिता. सर्व म्हज्या मागण्यांनी तुमकां सोमेस्तां पासत संतोशान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसांतां येदोळ पर्यंत ती परगड करच्यान म्हजे सांगाता तुमी वावरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेनी. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवस जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडोवंक जानवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन वमतो. जे कितें उत्तम ते तुमचें मोन ओडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय. इस म्हजी आशा. देवाचे उतार ये. देवाची वडणूकार. उभी रावया. सर्वेस्परसो मारोक तयार करा, ताच्यो वाटो नीट करा. सगळे मनशाकुळ देवाचें तारण देखतले. Alleluia. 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 सर्वीस पर तुमचे सभे आसू. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवडकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयसो अधिपती जावन आसता. हेरोद गलिलेया प्रांतसो उपाराई आनी ताचो भाऊ फिलिप इतुरेयसो आनी त्राकोनीत प्रांतसो उपाराई आनी लिसानिया अबिलिना प्रांतसो उपाराई जावन आसता. अन्नास आनी कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार झकारीच्या पुताक जुआवंक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मन बदली जाय, स्नान घे जाय आनी पातकाचे बोगसणे जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयिल्ल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यांत एक तळो बोब मारता, सुमयाक एक वाट तयार करा, ताच्या पयणाक रस्तो नीट करा. हरये फालकें भरतलें, दोंगर वा पर्वत तकसून हाडटले, वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले आनी कर्कट्यो वाटो सफाई जातल्यो. अशें सगळे मनशां कोळो देवाचें थाराण देखतलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी प्राच्यताचो या आद्वेंताचो काळ म्हणजे क्रिस्त येण्याच्या काळाच्या दुसऱ्या आयतारा आसा.
आयची 3 वाचपां आमी आयकलीं. पयलें वाचप बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें, दुसरें पावलान फिलिप्पी घरा बरयल्ल्या पत्रांतलें, आनी तिसरें लुकाच्या वांजेलांतलें. ह्या दिसांनी सडावतो आयताराची वाचपां आमी लुकाच्या वांजेलांतलीं आयकत हांव. आयच्या ह्या वाचपांत कशें स्नानीक जुवांक उतर परगोड करूंक आपोवणें आयलें गी, त्या विशयान आमी आयकत हांव. आनी लोक आमकां सांगता हें एक ऐतिहासीक घटन घडीत. दीस इज अ हिस्टोरिकल इव्हेंट. ऐतिहासीक घडीत हें थंय हांगाचें घडीत न्ही. बगार जुवो बाप्तिस्त आयिल्लो खरें, जेजू ह्या संवसाराक येवचो आसलो तें खरें. त्या खातीर तो ताचो वांचेलो अशें आरंभ करता. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयेचो अधिपती जावन आसता. हेरोदू गलिलिया प्रांतचो उपराई, ताचो भाऊ फिलिप्पो इतुरेयेचो आनी त्राकोनितो प्रांतचो उपराई, लिसानिया अबिलिना प्रांतचो उपराई जावन आसता. म्हणजे ह्या राजवटकेच्या काळार तिबेर, पोन्स पिलात, हेरोदू, फिलिप्पो, लिसानिया तांच्या काळार. आनी कोण थंय प्रधान याजक जावन आसले ह्या श्रेश्ठ याजक अन्नास आनी कायफास. कित्याक मागीर आमी पळयता ह्या अन्नास या कायफास जेजू कशें चलयतात गे म्हणलें. पिलात, हेरोदू, त्या खातीर हांवें सगळें एक ऐतिहासीक घडीत. आनी ह्या काळार जाकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. वो जुआंव बाप्तिस्त अरण्यांत जियेतलो. आमकां कळीत आसा जाकारीक आनी एलिझाबेथीक, वांज जाल्ल्या एलिझाबेथीक जाकारीक दर्शन दिवन देवदूत सांगता एलिझाबेथ गर्भेस जातली. आनी एलिझाबेथ गर्भेस जाताना वो मोनो जावन उरता, कित्याक तो पातयो ना त्या खातीर. केदळा जुआंव म्हूण ताका नांव दितात, त्या दाळा ताचें नांव ताचें तोंड उक्तें जाता. म्हणजे एक काळ मौन रावूंक ताका देव आपोवणें दिता. तशेंच घडलें जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत. तो वाडलो, रानांत जियेतलो, मौन तो खातलो, देंपे तो खातलो. कितें रानांत ताका मेळटा तें खातलो. म्हळ्यार एक संन्यासीचें जिवन, ऑस्टियर लायफ म्हणटा हांव. चड उपास, मागणें, ध्यान वरेसांव करतलो. स्नानीक जुआंव अरण्यांत तयाराई करतलो, ध्यान करून तयाराई करतलो. आनी देवान ताका विसून काडलो ताळो जावन, क्रिस्ताक वाट जावन वाट दाखोवंक. त्या खातीर आज आमकां सांगता ह्या अंशरायाच्या राजवटकेच्या काळार असले श्रेश्ठ याजक जावन आसता. देवाचें उतर अरण्यांत देवाचें आपोवणें मेळ्ळें. हर एकल्यांक आमकां आपोवणें आसा. जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आमकां एक आपोवणें मेळटा, आमच्या जिवितांत एक आपोवणें मेळटा. हर एकल्यांक आमकां आपोवणें आसा. पूण तें आपोवणें देवाच्या मिसावां खातीर. आनी तें आपोवणें घेतिल्लो आज आमी पळयता जुआंव बाप्तिस्त कितें करता. योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जायी, स्नान घे जायी आनी पातकांचे बोगसणे जोडी जायी म्हणून परगोटूंक लागलो. देवाचें उतर स्विकार केल्या उपरांत तें उतर केवळ आमच्या कानांक संतोश हाडचें न्ही, काळजाक तोपचें. आज आमी थोडे फावटी चिंता कोण आमकां कलरफूल उलयता गी, आमच्या मोती प्रमाणे उलयता गी, ताज्या फाटल्यान चड दावोंक आमी पळयता. ताका म्हणटात गॉस्पल ऑफ प्रॉस्पॅरिटी. आनी हांगा स्नानीक जुआंव कितें करता. लोकांनी मन बदली जायी, लोकांनी स्नान घे जायी, पातकाचे बोगसणे जोडी जायी. गरजेचें क्रिस्ताक स्विकार करी जाय जाल्यार मन बदली जायी, पातकाचे बोगसणे जोडी जायी. आनी आमी पवित्र स्नान आमी घेतलां. आनी थंय आमकां लोक सांगता हें कशें घडलें. हें तशेंच घडोवना. 700 years पयलें इसाइया प्रवाद्या मेळ्ळें दर्शन आज तें जरी जाता. आनी ती प्रवादनाची उतरां
तवळ सांगली बरोवसो सांडलेल्या लोकांक सांगलेली उतरां सगळे मनुष्य कोडो देवाची सडवण देखतेले. ती सडवण देखून कितल्या वर्सां राखून रावली इस्रायल परजा, गुलामपणांत आसली इस्रायल परजा. थजे उपरांत पत्रियार्क मरीपात, ब्रावाद्या मरीपात, न्यायस्थापका मरीपात देवान तांकां सलयली. आनी निमाणे वेळ काळा भरती जातना तो शब्द मनीस सोलो म्हूण जो हांव सांगता. इजाईयान सांगली उतरां अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. पळया, इजाईयान पळोवंक ना, जुआंव बाप्तिस्म ताका कळोवंक ना, ताणें प्रवादान केल्लें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. आनी स्थान तर जुआंव खंय आसता? अरण्यांत आसता. अरण्यांत तावन एक ताळो बोब मारता, सुमयाक एक वाट तयार करा. त्या खातीर तो वाट जावंक ना तुल्लो, तो वाट तयार करूंक आयिल्लो. आनी जुआंव बाप्तिस्त केदींच जेजूचो स्नान घेना, जेजूचो स्थान घेना. कित्याक तो सांगता हांव ताच्या पयलीं आयिल्लो जाल्यार तो म्हज्या पयलें, हांव ताचें ल्हान. त्या खातीर जेजू सबार फावटी जुआंव बाप्तिस्ता विशयान सांगता ताचे वरवीं व्हरतो कोणीय ना. म्हळ्यार तितलें ताचें बरें जिवीत, पवित्रपणाचें जिवीत, नितीचें जिवीत, नितीवंतपणाचें जिवीत. आनी सुमयाक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. म्हणजे जेजूक स्विकार करूंक तुमचें जिवीत परिवर्तन करा. हरये फालकें भरतलें, दोंगर वा पर्वत तकसून हाडटलें, वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले, करकोटे वाटो सफाय जातले. म्हळ्यार अर्थ कितें? करकोटे उडे दोंगर म्हळ्यार मनशाची पातकां, मनशाचें जिवीत तें सारकें जायचंय. आज तो सांगता म्हळ्यार मन बदलिया, पातकी जिणी रडा, स्नान घेया, म्हळ्यार तुमचें जिवीत परिवर्तन करा. त्या खातीर तुमी येवंच आयतार आयकातात, वाचपाप आमी कितें करी जाय म्हणी सारतात. ते सोजेर येवन विचारतात, शिपाई सुकागार येवन विचारतात, लोक येवन विचारता आमी कितें करी जाय. आनी तो तांकां सांगता कितें करी जाय म्हणून. तो रस्तो नीट करूंक आयिल्लो, वाट दाखोवंक आयिल्लो आनी लोकांची अस्कतकाय काडून उडोवन तांकां सताच्या वाटेन चलोवंक प्रेरण जावन आयिल्लो. आनी अशें सगळे मनुश्य कोळो देवाचें तारण देखतलें. म्हळ्यार देवाची सोडवण देखा जाय जाल्यार आमचें जिवीत सारकें जायसय. आनी तेच आज आमकां सांगून दिता. त्या खातीर तो न्हीज जावन क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करता. क्रिस्ताच्या येण्याची तयारी हांवें सांगले प्रमाणे ती काळजाची तयारी, आत्मीक तयारी, अंतरीक तयारी, अंतरीक भलायकी, अंतरीक सुटका आनी अंतरीक जावन आमी पवित्रपणो तें स्विकार करचें. सगळे मनुश्य कोळो देवाचें तारण मेळटलें. अशें पयलें वाचपाचेर आमी नदर मारना जाल्यार बारूक प्रवादी सांगता आमकां तुजो वैभव देव सर परसांक दाखयतलो. त्या खातीर हांवें सांगलें इजाइया, बारूक, मिका हे सकट कितें सांगतात की म्हळ्यार तुमकां एक संतोश भरीत बरोवसो आसा. त्या खातीर आदवेंत म्हळ्यार जॉयफूल वेटिंग. एडवेंट मीन जॉयफूल वेटिंग. हाका आनी खरेजमाक व्यत्यास आसा. खरेजमांत आमी जेजूचो पाशांव नियाळटा, थंय रुदान करता, पूण हांगा आमी संतोश भरीत काळजान क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाता. संतोश भरीत काळजान, संतोष भरीत मनान आमी क्रिस्ताच्या येण्याक राखून रावता. म्हळ्यार आमचो बाबार्थ, आमचो बरोवसो निरर्थक न्ही. तुजो वैभव देव परसांक दाखयतलो. आज बारूकान केलें प्रवादान, इजाइयान केलें प्रवादान आमी भागी. तें प्रवादान जारी जाल्लें पळोवचें आमचे दोळे भागी. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत तो जियेलो, ह्या संवसारांत ताणें कश्ट सोंसलें, मरण ताणें स्विकार केलें, आमकां सुटका दिली, तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवान जालो. तो वेळच्या लोकांक तें पळोवंक भाग मेळोवंक ना. आज आमकां भाग मेळना. आज आमी पुनर्जिवंत क्रिस्ताची भाऊ भयणी, देवाची परजा आमी. त्या खातीर आज आमी व्हरत्या भावार्थान, व्हरत्या बरोवशान जिये जाय. शिवाय कांगाल जावचें न्ही, भियोवचें न्ही, निराश जावचें न्ही. जावं बरो सांव पावलूच्या काळारी वांचेल तोंडपासी आसलो, मागीर तो बरपी रुपी आयलो. ह्या पावलून जेजूची शिकवण जिरयली, व्हरयली, ध्यान केलें. त्या खातीर तुमी पळयल्यार सडावत हे दुसऱ्या वाचप पयल्या आनी वांजेलाच्या वाचपाचें एक विवरण आमकां दिता. हांव तो फिलिप्पी घरा बरोवन सांगता तुमी जेजूक स्विकार केलो. जेजूक हांवें हाडली सुवार्थ तुमी स्विकार केली. त्या खातीर हांव तुमचे बसत हांव देवाक अर्गां दितां
आनी म्हज्या मागण्यान सदां काळ तुमच्या खातीर हांव मागता ती क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां लाभली त्या क्रिस्ताच्या सुवार्ता म्हज्या सांगात तुमी वावरल्यात तुमचें थंय बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता पर्यंत तो संपूर्ण करीत वेतलो त्या खातीर आमचें थंय बरें काम ह्या पवित्र सभेद्वारी सुरू केल्लो देव क्रिस्त येता पर्यंत तो संपूर्ण करतलो मुखारसून तो सांगता जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लाल येता म्हणल्यार देवूच जाणा आज पवित्र सभा आमचे आत्मे आमचें जिवीत ह्या पवित्र सभा आमच्या खातीर जेजू लाल येता तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जाणवयेन सारकें समजणेन तो तुमचे थंय बरो नोमतो आज आमी कितें करी जाय मोगान जिये जंय तो मोग आमचो चड जंय आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायान आमच्या कुटुंबांनी आमच्या सुवार्थेनी जाणवयेन आनी सारकें समजणेन आज अर्दी कुरी समजणी न्ही सारकी समजणी सारकी जाणवाय आमी देवातावन पयस वचचें न्ही जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडू सबार पोटी हांवें सांगचें आसा आमकां उत्तम कितें न्ही नकारात्मक तें आमचें मन ओडटा पूण जेजू थंय येतना उत्तम थंय आमचें मन ओडी जाय आनी उत्तम आमच्या जिवितांत येतना तुमी पळया जेजू सांगता मार्ता आनी मोरयेन उत्तम वांटो बरो वांटो विसरून काडला मागणें ध्यान बरो वांटो देवाचे भितर वचचें बरो वांटो आमी विसरून काडटना देव आमकां प्रतिफळ दिता अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरपराधी जावन आसा जाय आनी तेंच आमकां स्नानीक जुवांव सांगता नितळ आनी निर्मळ जाया मन बदलिया पातकी जिणी रडा तेंच सांगता आमकां ह्या दुसऱ्या येण्याक तुमी तयार जातना नितळ निर्मळ निरपराधी जावन आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय आज आमचें जिवीत कशें कळटा दुसऱ्यांक आमची फळां आमचें कॅरेक्टर आमचें नडतें आमचे गूण ते जावंक पावतात आमच्या सर्गीच्या राजाक आमकां आमी तयाराय करची तर मोगोच्या भाव भयणीनो आज देवाचें उतर प्राप्त जालें त्या स्नानदातार जुवांक आमचे खातीर आमी ते नियाळते आसाव आमचें मन आमचें जिवीत नितळ जाय जंय उत्तम आमी विसरून काडी जंय जाणवयेन आमी बरो जंय देवाच्या मोगान आमी चड जाय आनी वाडा जाय ती कृपा आयच्या ह्या दुसऱ्या आदवेंताच्या आयताराच्या ह्या लितुर्जींत आमकां लाभोवन दी आमचें जिवीत नवें जावन दी क्रिस्ताक आमच्या काळजांत आमी स्विकार करूंक पवित्रपणाच्या मेटांनी आमकां सोलोवंक मागण्याच्या देवाच्या उतराच्या आदारान सक्रामेंताच्या देवाच्या उपदेशाचेर आमकांच आमी बांदून हाडूंक आमकां बोड घटाई अशी लितुर्जी दिवं दी म्हण आमी मागया आमेन उबी रावया आनी आमच्या भवार्थाची उसारणी आमी करया सतमंता देवा सर्पदेदारा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या क्लास पुताक आमच्या सुम्या हो पवित्र गर्भे समोलो अवकार मर्यादा जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकले पिलो मिल्ल्या मदें देवलो मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्पदेदार देवा बचाव बसला जिव्यांनी मेल्ल्याची मनसूर येतलो सतमंता पवित्र कथोलिक पयली सभे भक्तांचो एकठार पातकांच्या भोगसणे कुडीचे जुवान भोण सतनाचे जिवीत आमेन भावार्थ्यांची प्रार्थना सुम्या जेजूच्या नांवान आमी हांगा एकवटीत जाल्या त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमची त्या सावां समर्पण आतां बापा लागीं आमी प्रार्थुया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी स्नानीक जुवांव परी तांकां दिल्ली जबाबदारी आनी प्रवतपणाचें मणियारपण धैर्यान आनी उर्बेन करूंक आनी बावर्थी लोकांक क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय करूंक जाय अशी कृपा फावो कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी लोकांक मुळाव्यो गरजो समान रितीन मेळाशें वावरून माया मोगाची समाज बांदून हाडूंक तांचे मोतीक उजवाड दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जणांनी
कुमसरसो सक्रामेंट स्वीकार करूंक फुडें सराशें आनी तांकां प्रेरीत करूंक वडिलांनी वावरिशें कर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणें आयक. नवो बरवसो दिवच्या ह्या काळार काम होगडावन आर्थीक अडचणेंत आसच्या कुटुंबांक आनी वेवहारांत शिकपांत वावरांत लुकसाण जावन जिणयेन निराशेन आसच्या सर्वांक धैर्यान भर. तांणी बावार्थ साडिनाशें तुजेर पातयेनी दवरून जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणें आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ले आमी आमचे आत्मीक तयारेक चडीत गमान दिशे आनी वायट वाटो सांडून सोम्याच्या येण्याक वाट नीट आनी सफाई करूंक जाय यश्टी करपा आमकां लाभय म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणें आयक. एक घडीभर आमी मौन रावन आमच्या वैयक्तीक खासगी ते सावन समर्पण मागया. सर्गींच्या बापा, तूं आमचें ग्राणें आयकताय, आमचे गुन्यांव बक्षिताय, अपराधतावन आमकां राखून व्हरताय. आयच्या दिसा तुजे समोर आमी दवरलेलीं त्या सावां बेसावांनी बर. आमी उसारुल्यो आनी उसारूंक जायनातल्यो गरजोय तूं जाणा आसाय. आमकां पिडे शिडे तावन कर्ग तावन अनवरां तावन तूं राख आनी आमची कुटुंबां तुज्या आत्म्याच्या बोळान तुका साक्षांव जिवोवचें भाग फावो कर. हें प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नित्या पयसुबेच्या आदबाक सरस्फूर्त मानून घेव. दयाळ बापा, खालच्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयताव आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळटीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्पोरांतय उबारता.
आमच्या देवा दिन वासूया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयल्या फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी ससनी तरणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बसयलेलें देणें. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या सरदळबारा संगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Pove, pove, pove दरबारांचो सर्वेस पोतो. सर्व आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. हो सगळी तुका जय जय. सर्वेस मोराची नवी येता ताका जय. बापा, करोस तूं पवित्र. तुंस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात. हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच बरी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बवर्तसो घुट पर गोठुया. सोम्याची जू आमी हो उंडो कथा. आनी हे कालसिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येस. आमी तुझे मरण करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो ही सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा कॅपितुमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगे बापा, पेद्र पावल आमच्या गोळी बापा, सगळ्या याचाकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें परत जळीत मुखामोळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे बाये सांगती बगे ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीस सम फ्रांसीस, सम पाद्र पियो, सम अँथनी, सम क्लारा आनी सम फ्रांसीस सावेर हांच्या बरोबर सश्टाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गो आमकां पावक. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूत पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वनंदनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन प्रार्थुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची बातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर आंकांतांतली वाटाय. कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ताक. तुमी जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देन एक कोडान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कोड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ. कर्जदारार सोम्या मोच्या आयला दारू
कर्जादारार तुझ्या हांव येवन रावता मोगान मुलो दिता सर म्हाका वळखताय तार मोगान उगडताय कळसात येवन रासाव करता कळसादारार सोम्या मोच्या आयलाय गारू गडू दर्या रागोन रावलाय हे सोम्या तू काळजान मोच्या ते प्रकाशान सगीच्या Pagito sakurso sakrutaso Nganyara oramso Haw tumka सांगतास अस्तित्वे आपलेसर आढळते तो दितलो कळसादारार सोम्या मोच्या आयलाय दारू कडू दर्या रागोन रावलाय हे सोम्या तू काळजान मोच्या ते प्रकाशान सगीच्या खरे मोजे कानात्म्याचे मोगान हावे वांचे रगते कालसिंतले ताणांची बागोवचे सस्तीची भीतीवचे कर्जादारा सोम्या मोच्या आयलाय दारू कडून दर्या रागोन रावलाय हे सोम्या तू काळजान मोच्या ते प्रकाशान सगीच्या राता हांव अत्रिगान ओवड मोगान येतुया बिडारा सुख समाधान सदां रास करूया काळजान सा आमी तुझे सस्ता काळजादारार सोम्या मोच्या आयलाय दारू कडू दर्या रागोन रावलाय हे सोम्या तू काळजान मोच्या ते प्रकाशान सगीच्या प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मी पोषणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या या घुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवयेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लाभ दिवंक आमकां शिकय ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाची व्हड उपकार. जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या देव तर वेगी या सलवार करच्या मोर्शा गोळा नासाव केदी सोडी नाका जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या. मोकळ पुता सोवे अंकुर मुर्या शिवाती आमकां. भगवान खुसाचे कृपे निरांका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांत नाही बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.